केरेकट्ट्याचो असरेंगार सांत आंतोनू दुबल्या धाकट्यांचो मजतदार आनी दुखेस्तांचो बुजोवणदार सर्वांक अदीक मोगाचो. उडपी देशच्या कुंदापूर थावन 35 किलोमिटर पयस हो सांगडे लागसारच्या केरेकट्ट्यांत सांत आंतोनीचें भक्तीपण पुर्तुगेजांच्या काळार थावनचो आशिल्लें. रयत शेतांत कोसतना मेळिल्ल्या रुकडाची सांत आंतोनीची इमाज हिंदू भावंडांनी रस्त्या दिगे दवरली. भग्यों जुजे वासान ती एका कोलवाच्या घरांत प्रतिश्ठापन केली. आज ह्या जाग्यार ओडयेक पूण शेत उबें जालां आनी हजारो भक्तीक हांगासर येतात. यस जून 13 वेर हांगा परबेचें दबाजीक आचरण आसतलें. सकाळीं 8:30 वरांचेर कानडा भाशेन मीस, 10:30 वरांचेर फेस्ताच्या संभ्रमी मीस. उडपी देशचो धर्माध्यक्ष अदीक मनाधीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो भेटयतले. 4 वरांचेर पिडेस्तांगातीर विशेष मीस आसतलें. सोर भक्तिकांक तुमकां मोगाचें आपोवणें हांव दितां. येया आनी असरेंगार सांतोनची मजत आनी देवाचो आशिर्वाद जोडात.